मोगाच्यानो 2 हप्त्यां पयले शुक्रारच्या विनवण्याच्या मागण्याक आयिल्ली एक भयण आयिल्ले बरीच म्हणजे लागी म्हणा लागले भयणीच्या घरा गेल्ल्या वेळार 11:30 वरार तिका आमचे कार्य जिविताची जर कार्य तिच्या बहिणीच्या घरा पळोवंक जाय आसलें आनी तक्षणा बहिणीच्या घोवा कडेन तिणें म्हळें खंय तिके टीव्ही ऑन कर बिग जे म्हाका पळोवंक जाय म्हणटना तो म्हणालो खंय गेल्यार तूं फादर जेरी सोडिनाय गी म्हणालो ताका तिणें म्हळें हांव फादर जेरीक पळोवंक चॅनल पळयना जेजूचे उतार आयकूंक हांव चॅनल पळयतां म्हणाली ताका तो म्हणालो हरियपटी टेन्स पळयचे गी हरियपटी टेन्स पळयचे गी दुसरें पळयल्यार जायना गी एक दीस चुकल्यार कितें जाता म्हणल्याक ती म्हणाली म्हाका म्हजो आत्मो बाचाव जाय म्हजी कूड न्ही म्हाका म्हजो आत्मो बाचाव करूंक जाय देखून देवाचें उतार आयकूंक जाय म्हाका आनी कितलें हांव आयकतां तितलें हांव जेजू वळखतां आनी जेजूक हांव लागीं सरतां म्हणाली ती भयण तिणेंच दिल्ली साक्षी भावा भयणीन आमी पळयता ह्या संवसारांत जायतो लोक कोणा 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 सो पटलाव करजी येता थोडे एका पोंगडांत आसा म्हणटात आनी थोडे एका राजकीयांत आसा म्हणटात आनी कोडे खंयच्या संघांत आसा म्हणटात आनी कोडे ताचे पटलावदार ताचे शिस ताचे खातीर हाचे खातीर हांचे खातीर वावुरता म्हणटात आनी जायते फावटी तुमी विचारलें आसा तुका खंयची पार्ट जाय तूं खंयच्या पक्षी असो सबार फावटी उलयतना आमी म्हळा न्ही गी हांव त्या पार्टीचो हांव ह्या पार्टीचो हांव ह्या पक्षेचो हांव त्या पक्षेचो आमी पळयता सगळ्या संवसारांत पक्षा म्हणून पंगड म्हणून पार्टी म्हणून आज एका धोरणाचें आमी अवलंबन करनासा एका धोरणाचें आयडियोलॉजी म्हणटा आमी वी आर फॉलोवींग सम आयडियोलॉजीस वी आर फॉलोवींग सम फिलॉसॉफीज थोडी धोरणां ह्या थोडी आमी कितें म्हणटा तत्वां आमकां जाय जाल्लीं आमी स्विकार करून ताचो पाटलाव करनासा तुमकां आनी एक दाखलो दिता कालच एकली भयण आयली आनी म्हणाली एकलो मणियारी म्हणटालो मागण्या गेल्ल्यांक देवाचे उतार आयकूंक गेल्ल्यांक तुमी जेजूचे कुडके केल्यात तुमी जेजूक बेसांग केला म्हणालो ताका ही भयण म्हणाली आमी जेजूक बेसांग करूं ना तूं तशें उलोवन ताका बेसांग करताय ताका कुडके करताय म्हणाली आमी जेजूचो मोग करता जेजूचो पाटलाव करता आमी जेजूची शिकोवण आयकून जेजूक आमी स्विकार करता आमी जेजूक विंगड करिना आमी जेजूक पयस करिना बदलाक आमी जेजूक लागीं सरता आनी जेजू आमकां लागीं सरता म्हणाली तशें म्हणटा आनी एक दाखलो हांव तुमकां दिता एका घरा आवय आसा बापूय आसा पूत आसा ते गंत आसात आनी ते काय सांगता म्हणून मागणें करतना पयलें अवकाश बापायक ताका जाय जाल्ल्या प्रमाणे ताणें चिंतल्या प्रमाणे मागणें करूं मागीर अवकाश बायलेक आवयक तिका जाय जाल्ल्या प्रमाणे मागणें करूं आनी तिसरो अवकाश पुताक ताका जाय जाल्यार बरी मागणें करूं हांवें म्हळें विचारलें ह्या भावाक तशें कित्याक ना फादर म्हजो डॅडी त्या पोंगडान सरवाला म्हजी मम्मी ह्या पोंगडान सरवाल्या आनी हांव आनी खंयच्या पोंगडान सरवाला अरे बाबा तुमी पोंगडांचो पटलाव करतात गी तुमी पक्षाचो पटलाव करतात गी या तुमी जेजूचो पटलाव करतात जेजून म्हळा खंयसर दोग येत एक म्हज्या नांवां सांगाता मेळटा थंयसर हांव आसा म्हणून वय मू म्हळांगी ना मातेवाच्या वांजेलांत 20वा वस्वर 18वा वस्वर 20वी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 18 and verse 20 सारकें आयका खंयसर दोग येत एक म्हज्या नांवान सांगाता मेळटात देखून कोणी भाव या भयणी खंयच्याय घरा ह्या खंयच्याय जाग्यार खंयच्याय हॉलांत सांगाता मेळ्ळ्यार पयलें तुमकांच तुमी विचारा हे भाव ह्यो भयणी कोणाच्या नांवान सांगाता मेळ्ळ्यांत जर तर
जेजूच्या नांवान ती सांगाता मेळोनात आनी तुजो भावार्थ थंय गेल्यार कित्याक ती जेजूच्या नांवान सांगाता मेळोनात म्हूण तुका भक्ता वचनाका. पूण देवाचें उतर कितें सांगता आयका. जंय दोग वा तेग मुझे नावी सांगाता मेळटात दोग या तेग म्हज्या नांवी सांगाता मेळटात थंय हांव आसां तांचे मदगत. पळया न्ही तरी आमी घरान मागतना सांगाता, या वाड्यान मागतना सांगाता, या पिरगेजन मागतना सांगाता, या खंय सकट पिरगेचे सांगाता म्हळ्यार हॉलान मागतना सांगाता, या सकट एका रितीन मेळोन सांगाता मागतना कोण आसा थंय. आमी कोणाच्या नांवान एकवट जोडटा. धर्माच्या नांवान गी, जातीच्या नांवान गी, भाशेच्या नांवान गी, या संस्कृतीच्या नांवान गी, या ग्रेस्त मात्र गी, या दुबळे मात्र गी, या शिकपी मात्र गी, या दादले मात्र गी, या स्त्रियो मात्र गी. सांगा कोणाच्या नांवी आमी सांगाता मेळटा. जात कात धर्म आनी काय भास ऊस या कीळ आनी कितें ग्रेस्त दुबळ मुळ लेखी नासतना कोणाच्या नांवान. पळया न्ही भाव भयण. तरी आमी जेजूच्या नांवान सांगाता मेळटा. पूण ह्या घरा हांवें सांगलें तुमकां दाखलो. बापायक एका रितीचें मागणें आनी आवयक आनी एका रितीचें मागणें आनी पुताक आनी एका रितीचें मागणें. कित्याक बापय त्या पंगडा सरवाला आनी आवय आनी खंयच्या पंगडा सरवाल्या, पूत आनी खंयच्या पंगडांत. पळया न्ही गे. देखून सांज तुमकां देवाच्या उतरां मुखांतर भाव भयणीनो हांव तुमकां हें सत्य दाखोवन दिता. जेजू म्हणटा म्हजो पाटलाव करा. हा जेजू तुका आनी म्हाका मनीस जाल्यार हर एकल्याक म्हणटा म्हजो पाटलाव कर. तुमी हांगा आसले सरकेन जाणा जाया. देवाचें उतर आयकोनचें तुमी सरकेन जाणा जाया. आमी कोण आसो पाटलाव करी जाय. कोण आसो धर्मासो गी, जातीसो गी, एका भाशेचो गी, एका पंगडासो गी, एका मुखेल्यासो गी, कोण आसो जेजूचो पाटलाव करूं. म्हजो पाटलाव कर म्हणटा जेजू. फॉलो मी. देखून आमी वाचता मातेवाच्या अवांजलांत आवास्वर 4:18-22 पर्यंत. मातेवाच्या अवांजलांत आवास्वर 4:18-22 पर्यंत. सतत हांव तुमकां सांगता. मातेवाच्या अवांजलांत आवास्वर 4:18. मॅथ्यू चॅप्टर 4:18 and the following. एक दीस जेजू गलिलिया सरोवराच्या वेळेन पाशार जाताना. जेजू एक दीस गलिलियाच्या सरोवराच्या देगेर तावन पाशार जाता आसतना दोग भावांक पेद्रू म्हणटात त्या सिमांक, दोगां भावांक पेद्रूक आनी ताच्या भावाक आनी ताच्या भावा आंद्रेक ताणें देखलें. जेजून देखलें. सरोवरांत ते जाळ उडयतले. त्या सरोवरांत गलिलियाच्या सरोवरांत ते जाळ उडयतले. कित्याक ते पागी जावन आसले. ते मास्टली पाकतेले. आनी ताणें तांकां म्हळें, आनी जेजून तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान. जेजून तांकां म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान आनी हांव तुमकां मनशाची पागी करतलो. जेजून तांकां नांवान आपयलें. पेद्रू, सिमांव आनी आंद्रे, येया तुमी म्हज्या फाटल्यान, हांव तुमकां मनशाचे पागी करतलो. तक्षणच आपली जाळां सोडन ते ताच्या फाटल्यान गेले. तांची ती कितें म्हणटा आमी व्याप्त या तांचें काम सोडून वृत्ती सोडून जेजूच्या फाटल्यान ते गेले. थंय तावन मुखार वेताना ताका दिसले आनी दुसरे दोग बाबा. परत्यान जेजू मुखार वेताना आनी दोग जाण थंयसर ताका दिसले. जाकोब आनी जुवांव. जाकोब आनी ताचो भाव जुवांव. जेबेदेवाचे पूत. आपल्या बापय जेबेदेवा सांगता एका मच्छवार ते. बापाय सांगता ते एका मच्छवार आसले. बापाय सांगता एका दोणीर आपली जाळां समा करतले. जाळां ते समा करतले. तांकां ताणें आपयलें. तक्षणच मस्व आनी आपल्या बापायक सांडून ते ताच्या फाटल्यान गेले. हे दोघी तांची वृत्ती सोडटात, तांचे सदांचे काम सोडटात आनी जेजू फाटल्यान वेतात. जेजू फाटल्यान ते गेले. जेजू स्वतांनी पाटलाव केलो. भावा भयणीनो, बापायक सांडून तांचे सदांचे काम वृत्ती म्हळ्यार जाळां घाल मासली पाकचें तें काम सोडून जेजू स्वतांनी पाटलाव केलो. देखून आज जेजू न्हू तुका विसरून काडला तर ताजो पाटलाव करूं. तूं आज जेजूक वळखताय, जेजूक तुजो सोडवण धर्म स्विकार करताय तर तुवें आनी हांवें ताजो पाटलाव करीस.
आणि ताजो पाटलाव करताना कोणी तुका आडयला तर खंयची जात का खंयचो धर्म खंयचे खाणून खंयचे नियम तुका आडयला तुकाच तूं विचार तूं कोणाचो पाटलाव करताय. आमचोच भाव शहरात तुम्ही जाणा ताणें तांकां साक्ष दिल्ली. तांची वृत्ती जावन असेल जोवळेगार ते सुमार 70 वर्सांनी चड तांकां जोवळ्याचे शॉप आसलें थंय. पूण देवाच्या कामाक जेतना ताका जेजून विंचून काडलो आपयलो ताका बगलें ताच्या बापायक बगलें ते संवसारीक काम करना आमी देवाचो पाटलाव करूंक जेजूचो पाटलाव करूंक जायना. देखून आयल्या वार्तांनी दिल्ली साक्ष तुमी आयकल्या ते जोवळ्याचे शॉप तांच्या परंपरा तावन तांच्या आजा तावन पंजा तावन आयिल्लें देंवन आयिल्लें ते तांणी विकून आतां हांव बापूय आनी पोत दोगी तांकां आसतानी देवा समर्पण जालां जेजूचो पाटलाव करूं. देखून जेन्ना जेजूची तुका वळख जाता जेन्ना तूं आनी हांव आमी जेजूक पाटलाव करूंक आशेता भाव भयणीनो जेजू कितें म्हणटा सांडा संवसार सांडा. आतां मुखार तुमकां आयकूंक मेळटलें जायतें आयकूंक मेळटलें. परत आमी वाचता मातेवाच्या वांजेलांत 8 आवास्वर 18 तावन 22 वळ मातेवाच्या वांजेलांत आवास्वर 8 18 तावन 22 पर्यंत. आपल्या भोंवतणी वेडो घाल्ल्या लोकांच्या जमे पळोवन जेजून सरोवराच्या पेले तडीक वचूंक फरमायलें. तेदमा एक शास्त्री फुडें सरून शास्त्री ह्या संवसारांत शास्त्री म्हळ्यार शिकुल्लो मनीस जाणटो जानवाय जोडलो मनीस एक शास्त्री ताजे सरशी येवन म्हणालो जेजू लेगी म्हणालो मेस्त्री तूं वेताय थंय हांवी तुजो पाटलाव करीत एकलो शास्त्री कितें म्हणटा मेस्त्री हांवूय तुज्या पाटल्यान येता खंय सर तूं येताय तुजो पाटलाव करून हांवूय येता म्हणालो. तेदा जेजू कितें म्हणटा जेजून ताका जाप दिली कोल्यांक माटी आसात सुकण्यांक गोंटेर आसात पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. कोल्यांक माटी सुकण्यांक गोंटेर पूण मनशा पुताक माते तेंकूंक सयत सुवात ना. ताच्या शिसा म्हणटाना अशें म्हणटाना एकलो कितें म्हणटा शिसा मदलो एकलो म्हणालो आनी एकलो म्हणालो सायबा पयले वचून म्हज्या बापायक मातयेक पावंक पुणी म्हाका जबाबदारी आसात म्हज्या बापायची जतन करूंक आसा म्हज्या आवयची म्हाका जतन करूंक आसा पयले हांव तांकां मातयेक पायता. आनी पूण जेजून ताका जाप दिली तूं म्हजो पाटलाव कर मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावूं दी. पळयानी पूण जेजू म्हणटा साबार फावटी भाव भयणीनो म्हाका जायत्यांनी सांगलां ना फादर म्हजी म्हातारी आवय आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना फादर म्हजो म्हातारो बापूय आसता पर्यंत म्हाका येवंक जायना फादर. 4 दिसां पयलें तेकली बहीण हांगा तावन आमच्या कोड्याल तावन तिणें फोन केलो फादर तुमी मागल्या पुरो फादर म्हाका येवंक जायना फादर कित्याक म्हजी आवय आसा म्हजो बापूय आसा ती दोगांय घरा आसात म्हाका येवंक जायना फादर. हांवें सांगलें तुज्या आवयची बापायची प्राय कितली 60 आनी कितले 65 कितें म्हणाली. हांवें सांगलें तूं म्हणटा म्हज्या सांगता म्हजो बापूय आसा 86 वर्सांचो आनी तो आनी हांव आमी दोगूच आसा जाल्यार ताका सांबाळून सगळीं कामां करूंक आसात. म्हाका रेतीर दिवचे मात्र न्ही कावन्सिलींग करचें मात्र न्ही मागणें चलोवन व्हरचें मात्र न्ही सगळो TV प्रोग्राम आमी तयार करूंक आसा सगळीं कामां करूंक आसा हय सकाळ सांज आसा जाल्यार आमच्या बापायची आमी सेवा करणी आसा ताका कितें जाय आसा तें दिवनी आसा आनी देवाच्या सेवेंत आमी सकाळ सांज पर्यंत काम करना आसा आमकां कांय उणेंपण दिसना. देखून भाव भयणीनो आमी जर तर कारणां दिता ना तुजो पाटलाव करूंक आतां म्हजी पळाय न्ही आतां हांव तरणाटो म्हाका ताज्या सांगाता वचूंक आसा हाज्या सांगाता वचूंक आसा म्हाका हें करूंक आसा तें करूंक आसा न्ही गे. हो म्हणटा न्ही गे म्हज्या बापायक पयलें वचून मातयेक पावंक पुणी म्हाका सोड उपरांत हांव तुजो पाटलाव करता म्हणटा. पूण जेजू म्हणटा मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावोवन दी. मेल्लेस म्हळ्यार साबार जाणांक हें कळीत ना मेल्ल्यांक मेल्लेस कशें मातये पायतात. कोण मेल्यात त्या संवसाराक ह्या कोण कुडीन मेल्यात तांच्या कुडीन जीव ना तांकां पळय कोण आत्म्यान मेल्यात ते वचून पावोवन दी तेंकां तांचें पुरचें काम. 2 दिसां पयलीं एकलो भाव आयलो आनी म्हणालो फादर आमच्या लोकांक आनी समजोनी ना फादर आज थंय हांगासर खंय मागणें जाता थंय धांवतात फादर खंयसर कोण देवाचें उतर दिता थंय धांवतात फादर
ताका हो म्हणलो मेल्ल्या उपरांत तांकां सिमिस्त्र आसा गी फादर. ओ भाव म्हजे कडेन म्हणटा मेल्ल्या उपरांत तांकां सिमिस्त्र आसा गी. अय्यो बाबा तुका सिमिस्त्र व्हडलें म्हूण दिसता बाबा, पूण त्या मेल्ल्या मनशाची माती हें कूड मातयेक गेल्या रे ताजो आत्मो खंय येता म्हणलें तुका मतींत आसा गी. मागीर तांकां थोडे दाखले दिले. ते विमानांत उलपोन मेली तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. दर्यांत बुडोवन मेल्ले तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. कितले जाणी एकसुरे तांच्या तांच्या घरांनी पडोवन मेले, कोणाकच खबर ना मेल्यात म्हणून. दीस जावन घाण जावन कुसोवन गेले तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. कितल्या जाणांक की मनजातीन ग्रासून केले सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. कितल्या जाणांक दर्यांत व्हडल्या व्हडल्या माश्यांनी गिळण काबार केलें तांकां सिमिस्त्र मेळ्ळी गी. देखून भाव भयणीन जेजू म्हणटा मेलेल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दीत. तूं म्हजो पाटलाव कर. वाच ती वळ वाच 22वी वळ. पूण जेजून ताका जाप दिली, तूं म्हजो पाटलाव कर. तूं म्हजो पाटलाव कर. मेल्ल्यांक मेल्लेस मातयेक पावून दी. तूं म्हजो पाटलाव कर. आज भाव भयणीनो जेजूचो पाटलाव करचे आमी आमच्यो संवसारी राटावळी चिंताव न्ही. म्हजी ही जबाबदारी ती जबाबदारी म्हूण चिंताव. एक बट एका भावान म्हाका बेंगलोर सांगलें ना फादर म्हाका येवंक जाय रित्रे येवंक जाय फादर. कित्याक तुमी बेंगलोर रित्रे दिता साबारपटी हांव रित्रेक आयलां, पूण थंय म्हाका येवन 5 दीस रित्रे करूंक जाय फादर. तरी ये सायबा ये. ताका तो म्हणून ना फादर घरा पेटो आसा, तो पेटो आसा पर्यंत म्हाका रित्रे येवंक जायना. पेद्रून म्हण येता आसलें म्हाका म्हजो मासो आसा, म्हजी दोण आसा, म्हजी माशले पक्षी झाडां आसात. या जाकोबान आनी जुवान म्हण येताय देबे देव आमचो बापूय आनी कितें जीव आसा, ताका माशले पगूंक आनी कोणी नात. जेजू म्हणटा ना तूं म्हजो पाटलाव कर. देखून आज भावा भयणीन जेजू खंयचेंय तुजें काम जावं दी, कसली तुजी एक वृत्ती या तुजी कितें म्हणटात परंपरा जावं दी, जेजू कितें म्हणटा उठ म्हजो पाटलाव कर. आमी वाचता मातेवाच्या वांजेला 9 वसर आनी 9वी वळ मॅथ्यू चॅप्टर 9 and verse 9. परत्यान जेजू आनी एकल्याक आपयता. पळय आनी कितें म्हणटा मातेवाच्या वांजेला 9 वसर आनी 9वी वळ. थंयसो मुखार चलत वेता जेजून सुंका काट्यार बसून आसल्या मातेव म्हणल्याक देखलो. सुंका काट्यार बसून लेख घेता, लेख बरयता, सुंक वसूल करता. मातेवाक लेवीक ताणें पळयलो. जेजून ताका म्हळें ये म्हज्या पाटल्यान. तूं म्हज्या फाटल्यान ये, तें काम सोड. माते उठलो आनी ताच्या पाटल्यान गेलो. मातेव ताज्या फाटल्यान गेलो. ताचें काम सोडटा, सूंक वसूल करचें काम सोडटा, लेखपाक दवरचें बरोवचें सोडटा आनी ताज्या फाटल्यान गेलो. मुखार उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना सबार सुंकागार आनी दुसरे पातकी येवन जेजू ताच्या शिसांसमें पंक्तीर बसले. हे फारीचेवांनी पळयलें आनी ताच्या शिसा लेगीत ते म्हणाले तुमचो मेस्त्री सुंकागारांनी पातक्या सांगाता खाता जेवता कित्याक. पळयानी ताका आपयलें मात्र न्ही, ताका आपयलें आनी ताच्या सांगता घराक गेलो आनी ताका सांगता बसलो जेवणा बसलो. पूण हेर कितें म्हणटात वो जेजू तो दुसरो. ताका सुंकागारां सांगता पातक्या सांगता बसोंक ना, ताका जेवंक ना, ताका खावंक ना, ताका पियोंक ना, ताणें उपाशी रावंक आसा. पूण जेजू कितें म्हणटा जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली भलायकी असलेल्यांक वयसाची गरज ना. भलायकी असलेल्यांक वयसाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्तांक. मुखार वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयल्या पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक भाग्यवंतांक न्हय. पळयांनी जेजू आपयता ताचो पाटलाव करूंक भाव भयणीन तुका आनी म्हाका. आनी ताचो पाटलाव करूंक आपयताना तो पळया हर एक कातराच्या मनशाक आपयता. माशली पागतल्या पेद्रूक सिमांक, ताज्या भावा आंद्रेक, परतून माशली पागतल्या जाकोबाक आनी ताज्या भावा जुवांक, सूंक वसूल करतल्या हांगा मातेवाक लेवीक आपोवनूच आसा. देखून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी कुशी व्हरतांक जाल्यार भाव भयणीनो आमची कितें कामां आसा ती देगेन दवरूंक आसा. ताका चड आनी चड आमी
इम्पॉर्टन्स म्हणटा प्रामुख्यता दिवंक ना. पयलें जेजूचो पाटलाव करूं. परत आमी वाचता माथेवाच्या पांचालान 10व्या वस्वरांत आमी वाचता जेजू ताचो पाटलाव करूंक 12 जाणांक विंचता. 10वा वस्वर पयल्या वळीन तावनून. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयले आनी देवसा दवडोवचो आनी सर रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. जेजून तुका म्हाका आमकां आपयलां जाल्यार कित्याक आपयलां एक घडी चिंतून पळया. आज भाव भयणीनो लेवीक माथेवाक जेजून आपयलें ताजें काम सोडून ताचो पाटलाव करूंक आनी ताणें दिल्लें काम करूंक. आज आमी ताजें काम करच्या बदलाक माथेवाक पळय ताजें काम सोडिचें पडलें. खंयचें सूंक वसूल करचें लेख दवरचें. आज जेजूची सेवा करूंक आपयल्ले आमी जेजू दिल्लें काम सोडून लेख पाक करूंक गी, पयशे वट्ट करूंक गी, या बिझनेस करूंक गी. एक घडी पळया संवसारांत पळया दोळे उक्ते दवरून पळया. आज आमी जेजूचें काम करता की जुदासाचें काम करता. आमी व्हडले व्हडले फायनान्स मॅनेजर जाल्या. कशें आमी चड आनी चड गिरेस्तकाय जोडची, कशें आमी चड आनी चड पयशे करचे न्ही. एक संस्थो त्या संस्थे मुखांत आनी 10 संस्थे उक्ते करूंक न्ही. लेवीक उठयलो जेजून सुंका काट्या वयलो आनी ताचो पाटलाव करूंक आपयलो. आज जेजूचो पाटलाव करचे आमी लेवी बरी माथेवा बरी सुंका काट्यार बसल्या. देखून परत तो आपयता 12 जाणांक विंचून काडटा. लोकां मदल्या 12 जाणां विंचून काडटा आनी कितें म्हणटा आनी देवसार दवडोवचो आनी सर रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तांकां दिलो. हें काम करूंक आमकां विंचलां भाव भयणीन. देवसाराचें कामां नाश करूंक, देवसाराचे सर कुयुक्त्यो नाश करूंक तुका आनी म्हाका जेजूचो पाटलाव करतल्यांक ताणें आमकां विंचलां आपयलां. पूण आज देवसाराक आनी ताच्या कामाक नाश करच्या बदलाक आमी देवसाराक सांगात दिता. देवसाराच्या कामांतच आमी वांटेले जाल्या न्ही. संवसाराचो अधिपती जावन आसल्यार देवसाराचीं कामां करता. संवसाराचें नांव जोडूं, संवसारांत पदव्यो जोडूं, संवसारांत अधिकार जोडूं, संवसारांत लोकांक देवाची वळख दिवच्या बदलाक संवसाराक आमी तांकां वेंगयता. ह्या संवसाराक तांकां आमी गुलाम करता. संवसाराची शिकोवन दिवन, संवसाराची जानवाय दिवन, संवसाराच्यो वृत्त्यो शिकोवन. आज पळय आमचें शिक्षण कित्याक उपकारता? देवाची वळख दिवंक उपकारता गी. तुवें आनी हांवें आमी शिकचें, आमच्या भुरग्यांक शिकोवचें, शिकाप देवाक वळखूंक उपकारता गी. ताजें बिझनेस सुरू करूं, ताजें ऑफिस उक्तें करूंक, ताजो पंगड करूं, ताजे संस्थे उबारूंक न्ही गी. देवाच्या सेवे खातीर म्हणून उबारलेले संस्थे सयत आज संवसाराचे गुलाम जाल्यात, पयशांचे गुलाम जाल्यात. देवाचे राज बांदच्या बदलाक आमी आमचे राज बांदता. देवाचे राज बांदच्या बदलाक आमी आमच्या संस्थेचे राज, आमच्या सोसायटीचे राज, या आमच्या कुटुंबाचे राज बांदता. पळया तुमकांच तुमी विचारा, आज इतले पंगड आसात, इतले संस्थे आसात, इतले कितें म्हणटात बेस आसात. ह्या बेसा मुखार जेजूक प्रगट करता आमी. ह्या आमच्या बेसाक, आमच्या संस्थ्यांक, आमच्या संवसारीक कामाक आमी प्रगट करता म्हणलें तुमकांच विचारा. देखूनच जेजू म्हणटा देवसा दवडोवचो, सर रोग आनी पिडाशिडा गूण करचो अधिकार तो 12 जाणांक दिता. ती 12 जाणांची नांव आमकां कळीत आसात. मागीर 5व्या वळीन तावन तांचे मिसांव कितें आयका. ह्या 12 जाणांचे मिसांव जेजूचो पाटलाव करचो म्हळ्यार जेजून दिल्ले मिसांव आसा. देखून भाव भयणीनो तुमकां कळीत आसा दैवीक मिसांवांत आमी वांटेले जाल्यार, दैवीक मिसांत आमी भागीदार जाल्यार. आमची वेबसायट तुमी पळयता जाल्यार टू कंटिन्यू विथ द मिशन ऑफ क्रायस्ट इज आवर मिशन. जेजूचे मिसांव मुखार व्हरचेंच काम तुजें आनी म्हजें आमचें जावन आसा. दैवीक मिसांवांत कोण वांटेले जाल्यार सांगाती जाल्यार तुजें आनी म्हजें काम देवाचें म्हळ्यार जेजूचें मिसांव मुखारसून व्हरचें. आनी तें मिसांव कितें 5व्या वळीन तावन आयका. ह्या 12 जाणांक जेजून अशे निर्देश दिवन धाडले, अन्य जातीच्या गांवांत व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात. निर्देश दिता जेजू, तांकां इशारो दिता, असली तांकां शिकोवन दिता आनी म्हणटा अन्य जातींच्या गांवाक व्हरतात त्यो वाटो धरिनाकात.
आणि समारियागारांच्या शहरांनी प्रवेश जायना समारिया घरांच्या शहरांनी म्हळ्यार कोण देवाक वळखानात तांच्या शहरांनी तांच्या हळ्यांनी तुम्ही प्रवेश जायनाकात. बगार इस्राയേल कुळयेच्या सुकून गेल्ल्या बकऱ्यामध्ये वसा. इस्रायल कुळयेच्या विंचून काढल्या देवान विंचून काढल्या पर्यंत कोण सुकोन गेल्यात त्या शेळ्यांक देवा सरशी पाठी हाडूंक. साबार जाणांनी म्हाका विचारला, साबार जाणांनी म्हाका अशें म्हजे कडेन विचारना दुसऱ्यांक सांगलां ताणें हांगाच कित्याक क्रिस्तांवांकच कित्याक ताणें देवाचे उतर दिजे, क्रिस्तांव न्हय जाल्ल्यांक दिवन जोगी. जेजू कितें म्हणटा पयलें कोण क्रिस्तांक वळखातात पूण खऱ्या भावार्थान तांकां पयलें क्रिस्ताची वळख दी. क्रिस्तांव जावचें म्हळ्यार क्रिस्ताचो फाटलाव करचो. कितें म्हणलें पयलें क्रिस्तांवांक दाखोवन दी. आमचे क्रिस्तांव न्ही जाय की क्रिस्तांवांगी हांव पातयेना. हांवें तुमकां सांगलां वतू 2 दिसां पयलीं आयलो भाव म्हणालो फादर ते थंय येतात तांकां बाप्तिस्म मेळ्ळा मू आतां ते वगडयतात न्ही फादर. तांकां ल्हान आसतना बाप्तिस्म दिल्लो तो आतां थंय वचून वगडयतात न्ही फादर. वो म्हणटा का ल्हान आसतना दिल्लो बाप्तिस्म ताजी हें कितें पासपोर्ट रेडी आका तो थंय वचून देवाचें उतर आयकता आनी की चड चड जेजूक वळखून जेजूक परगट करता. जेजूच्या नांवे सकयल सांगाता म्हणून हर एकल्याच्या गरजांत पावतात. कोण चड क्रिस्ताक वळखला. देखून भाव भयणीनो देखून तो कोण क्रिस्ताक वळखला त्या भाव भयणी सवय आमी सांगात जोडीच जाय, आमी एकवट जोडीच जाय. क्रिस्ता सवय आमचो एकवट, क्रिस्ताच्या मोगांत आमचो एकवट, क्रिस्ताच्या काकुळतीन क्रिस्ताच्या दया मायेंत. आतां आमी आयकल्लें तें उतार माथेवाच्या वांजेलान 9 वसवर 13वी वळ वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान, हांव आयलां फातक्यांक आपोवंक न्हय भाग्यवंतांक. पळया जेजून म्हणलें उतरां. देखून आज जेजून दिल्लें तें मिसांव कितें मुखार ऐका. वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. सर्गींचे राज कितें म्हणलें लोकांक दाखोवन दिया. सर्गींचे राज लागीं आसा तें जोडूंक लोकांक शिकया. आ संवसारांत राज जोडूंक आमकांच आमी पळयता न्ही. संवसारांत आमचें म्हणलें कुटाम, संवसारांत आमचें म्हणलें एक राज, आमचें म्हणलें एक नांव, आमचें म्हणलें एक बिरुद, आमचो म्हणलें एक संस्थो न्ही. सिक्वेरा अँड कंपनी, सोजा अँड कंपनी न्ही. हे संवसाराचें भाव भयणीनो. देखून सर्गींचें राज लागीं पावला म्हण तांकां शिकया. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोडकारांक नितळ करा, देवसार दंडया. पळया न्ही पिडेस्तांक गूण करा. पिडेस्त म्हणटा खाली कुडीचे पिडेस्त न्ही. हा साबार जाणांनी चिंतलां पिडा खाली आमच्या कुडीक मात्र येता आमी चिंता. आमी पोरेकलो भाव म्हाका गोंयांत हाडून फोन करता फादर म्हाका कुडींत असली पिडा आसा फादर. एक न्ही फादर. आनी तो भाव कोण धाकटेरस म्हाका फोन करता. इतलीं वर्सां तो धाकटेर जावन कितल्या पिडेस्तांची ताणें साखरी केल्या, कितल्या व्हडल्या व्हडल्या आस्पत्र्यांनी तो वावुरला, व्हडल्यो व्हडल्यो डिग्री आसात. आनी तो म्हणटा फादर म्हाका एक न्ही फादर म्हाका जायत्या तरेची कुडीक पिडा आसात फादर. धाकटेर म्हाका फोन करून सांगता. हांवें सांगलें ताका, हांवें सांगलें तुज्या कुडीची पिडा कुडीक दिवच्या वखदांनी काबार जायना. तुजी कुडीच्या पिडा निवार जाय जाल्यार तुजो आत्म भलायकेंत आसा जें म्हळें हांवें ताका. सिदा तुजो आत्म भलायकेंत आसा जाल्यार तुज्या कुडीची पिडा आपशेंत पयस वता. तुजो आत्म नितळ आसा, तुजें मन नितळ आसा, तुजें काळीज नितळ आसा, कुडीक आपशेंत पिडा पयस वता भाव भयणीनो. कित्याक भितर तावन खावन येता तें. आत्म नासतना तुजो जीव तूं सांबाळी नासतना जिवाक तुज्या तुवें नाश केलाय. कुडी आपशेंत नाश जाता. कित्याक आमी हाज्या पयलें वाचलां जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान जॉन 6:63 जुवांच्या वांजेलान 6 वसवर 60 आनी 3री वळ. तुज्या कुडीक भलायकी दिवची, ह्या तुज्या कुडीक बॉल दिवचें, तुज्या कुडीक जीव दिवचो कोणें ऐका ऐका. जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान, जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनीस खंयच्याकी उपकाराना. इंग्लिशांत द फ्लॅश इज युजलेस म्हळ्यार मनशाची कूड खंयच्याकच उपकाराना. हांव तुमचे लागीं उलयलां ती उतरां, उलयलां ती उतरां आत्मीक जीव दिवची. देखून ह्या धाकटराक हांवें सांगलें बाबा तूं कुडीची पिडा कुडीची पिडा कुडीची पिडा म्हणटाय, कश्ट कश्ट सोसूंक जायना म्हणटाय.
तुजेवानी चड कश्ट ताणें सोंसले, तुजेवानी चड घाय ताणें सोंसले. कित्याक तो आत्म्यान बलिश्ट जावन आसलो. जेजू आत्म्यान बलिश्ट जावन आसलो. आत्म्याचें बळ ताका आसलें देखून कुडीचे घाय ताणें सोंसले, कुडीची सर दोगदोनी ताणें सोंसली. कित्याक आत्म्यान तो बलिश्ट जावन आसलो. हाजे पयलीं जायते दाखले हांवें तुमकां दिला. कोण आत्म्यांत बलिश्ट आसा तो कुडीच्या खंयच्याच दोगदोनेक भियेना. लाखांनी तुमी गेल्यात न्ही चालोरासाच्या पांयां तळाक, पूण समजून मेळना न्ही अजापां जातात म्हूण गेल्यात. पूण ताका आसलो भावार्थ, ताका आसली भक्त, ताका आसलो देवाचेर पातये न्ही तुका आनी म्हाका आमकां न्ही. ताका जीव तूल पयलो जाल्यार त्या आत्म्याच्या बळान तांणी सोसून व्हेलें. आनी तुमी एक ल्हानशें घेवन जाल्यार पिड्या आयला सालोरेस म्हणजे गूण करता म्हणून तो सालोरेस तुका शिकयता तुजी पिडा हांवें सोंसयल्या कश्टा म्हाका कांयच न्ही म्हूण दाखयता. हें समजोवच्या बदलाक अशें आमी धैर्यान स्विकार करच्या बदलाक आमी खंय अजापां जातात म्हणून. अजापां जावच्या बदलाक साबार जाण गेल्ल्यांक थंय जायतें वायट जालां खंय, कितल्या जाणांचें कितें सोर नेलां खंय, कितल्या जाणांचें भांगार लुटलें खंय. आनी एकल्यान म्हाका येतानाच म्हळें आमच्या पुताक आमी थंय व्हरता म्हणटा तर त्या वाटेर पूत देंवन गेला खंय गेला म्हण आमकां खबर ना फादर. हळे थंय वचून अजाप जावच्या पयलीं हांगाच गायब जाला. हो देखून भावां भयणीनो म्हाका सांगलो रे ताची फाती आनी ताजो भावार्थ आनी ताका देवाचेर आसलो तो भरवोसो म्हाका दाखोवन दिता, उखोवन दिता. देखून आज सांगलो आसा बरी म्हजोय भावार्थ तीर्थ जाला. हर एक सांताच्या जिणे मुखांतर तांणी कशें देवाक मानवून घेतलें, देवाक वळखलें, जेजूचो पाटलाव केलो तें आमी पळोवन तांचे बरें आमी पाटलाव करूंक शिकायचें. बदलाक आमी हांच्या पाटल्यान धांवता. आनी फादर इतलें तुमकां भोवमान सांगता म्हजो पाटलाव करूंक न्ही, म्हाका धैर्य दिल्ल्या जेजूचो तुमी पाटलाव करीचे, म्हाका जिवीत दिल्ल्या जेजूचो तुमी पाटलाव करून तेंचे जिवीत तुमी जोडीचे. म्हज्या कश्ट आकांता वेळार दोगदोन वेळार हांव कशें घट्ट रावलो भावार्थान थीर रावलो तशें तुमी तुमच्या कश्ट आकांतान दोगदोन वेळार थीर रावाचे. तें दाखोवन दिवच्याक आमी दीस रात वावरता. म्हजो पाटलाव करूंक, म्हजो जनसंख्या वाडोवंक न्ही, भियेनाकात. खंय सरी तुमी म्हज्या पट्ट्यांत दखल जावनात आनी जायनाकात. देखून भावा म्हयने देवाचे उतार दिवन हांवें करचो पाटलाव जेजूचो देवसार असो न्ही. ह्या कोण पळय जेजूचो पाटलाव करूंक म्हाका आड रावल्या तांचो न्ही, तांकां देखीक दवर. कित्याक जेजून कसली पदवी दिल्या 7व्या वळीन तावन वेताना सर्गींचे राज लागीं पावला म्हणलो संदेश पासारीत वसा. पिडेस्तांक गूण करा, मेल्ल्यांक जीव करा, कोटकारांक नितळ करा, देवसार धांवडया, पुंक्याक तुमकां मेळना फुंक्याक तुमी दिया. आज जेजूचें काम करचें आमी पुंक्याक आमकां मेळिल्लें पुंक्याक दिसय. हाजे पयलीं तुमकां साहित्य जातले दिल्यात. वो वावर पयशां खातीर न्ही, हे मिसांव पयशां खातीर न्ही, हे मिसांव देवाचो मोग कितें म्हणलें दाखोवंक, हे मिसांव देवाची दया माया काकळूत कितें म्हणून दाखोवंक, हे मिसांव देवाचे सकत कितलें म्हणलें दाखोवंक. देखून जेजूचो पाटलाव करचे आनी जेजूक महिमान दिसे. भाव भयणीनो मुखार ऐका. बंगार रुपे वा तांबेले गुण तुमचे पोतयेन दवरी नाकात. संवसाराचेर न्ही आमकां भरवसो, आस्तिकाचेर आमचो भरवसो न्ही. कितले आमी दास्तान करता. एक तुमकां दाखलो दिता भावा भयणीनो. दैवीक उलो रितीन मंदिरान 4 वर्सांनी जाल्लें तें काम पळोवन तितले अभिवृद्धी तितलो हजारांचो लोक येवचो पळोवन म्हज्याच वडिलान तें दाळा म्हणलें इतलें पुराय केलां तुवें 4 वर्सांनी, मुखार कशें सोलोवन व्हरचें. देखून मुखलें कांय चिंतलां गी. हें सोलोवन व्हरूंक मुखार जाय तितलो आयवाज तुवें उट्ट करून दवरलाय गी. हांवें सांगलें इतलें काम करूं देव दितना मुखलें काम मुखारसून व्हरून देव दितलो म्हळें. आय बिलीव इन गॉड्स प्रॉविडन्स म्हळें हांवें म्हज्या वडिलाक. ताका तो कितें म्हणालो जाणान गी, म्हणजे सांगात आनी 4 जाण आसले. आमच्या संस्थेचो वडील कितें म्हणालो जाणान गी, यू कॅनॉट ऑलवेज डिपेंड ऑन प्रॉविडन्स. केन्नाय देवाचेर भरोसो दवरल्या जायना. म्हज्या वडिलान दिल्ली जाप. ताका हांवें म्हळें तुका भरोसो ना पूण म्हाका भरोसो आसा देवाचेर. हांव फाल्यांचें चिंतिना, आज कितें जाय देव दिता आनी तो दिला आनी मुखार दितलो. तो साणिना, तो सोडिना, ताजे कडेन कांय उणें ना. धैर्यान दिल्ली जाप. तुका देवाचेर भरोसो ना पूण म्हाका देवाचेर भरोसो आसा. त्या देखून आमी म्हणटा न्ही देव आब्राम आसो, देव इसाक आसो, देव जाकोब आसो, देव तुजो आनी म्हजो सगळ्या परजेचो.
रोसलो देव तुका पोसता, पोसो देव तुका राखता. देखून स्तुती करूया. देखून भावा बहिणीनं तुमकां तितलो भावार्थ ना जावं पुरो. देखून तो जेजू म्हणटा भांगार जावं, रुपेन जावं, तांबे लेगून जावं आनी तुमचे पोतयेन दवरी नाकात. पैणांक बुती जावं. भावा बहिणीनो म्हाका एका भावाचें हें आयलां. म्हजेड आसा एक ईमेल. तो दोळ्यांनी पळयलेंच म्हणटा आमच्या पेस्तांक करशिल्लो दुडू, आमच्या परबेक करशिल्लो दुडू, आमच्या जेवणाक खाणाक करशिल्लो दुडू, आमच्या संभ्रमाक दाबाजेक करशिल्लो दुडू, मात्र न्ही आमच्या धार्मिकांच्या आनी रिलिजियसांच्या हातूंत नांवार आसलो दुडू वट्ट केल्यार सगळ्या संवसारांत एकच एक भिकारी आसचो ना म्हणटा तो. तितलें पुंज येयलां. पुंजोवन दवरलां कित्याक आमकां देवाचेर भरोसो ना. आमकां देवाचेर भरोसो ना. आमकां भरोसो दुडवाचेर. आमकां भरोसो आमच्या कितले आमी पुंजोवन दवरला न्ही, कितली आस्त आसा ताचेर न्ही. देवाचो उतार कितें म्हणटा? तांबेन जावं, भांगार जावं, रुपेन जावं तुमच्या पोतयेन दवर नाका म्हणटा. आनी आमी पुंजयलां तें दिवच्या खातीर, हेरांच्या बरापणा खातीर. तें कसुंच्या बदलाक कितले दाखले जाय तुमकां? दुबळ्या धाकट्या म्हणून उट्टू केलें दान तें उट्टू जावनूच वता. दुबळो वचून विचारतना ना म्हणटात. जाल्यार डोनेशन दी म्हणटात. पिडेस्तां खातीर जमो केलें दान थंय वचून पिडेस्त विचारतना दिवंक कांय ना म्हणटात. देखून जेजू म्हणटा पयशांनी तसलें काम करूंक जायना. जेजूचे मिसांव तूं आनी हांव आमी पयशांनी करता म्हळ्यार करी येता म्हूण चिंता जाल्यार आमी पटोवन पडल्या. देखून जेजूचे मिसांव आमी मुखार सनवरीचे जेजून दिल्या पदवेन आनी अधिकारान. हाज्या पयलीं आमी वाचलें 10 वर्सां पयली वळ. परतान ऐका मातेवा सवांजेल 10 वर्सां पयली वळ. उपरांत जेजून आपल्या 12 शिसांक लागीं आपयलें आनी देंवसार धांवडोसो सर रोग आनी पिडा शिडा गुण करसो. रोग सर पिडा गुण करसो अधिकार तांकां दिलो. तांकां बजेट दिवना, पयशे दिवना, लाखांनी तांकां अधिकार दिलो. आज आमकां खंयचें मिसां उक्तें करचें जाल्यार पयलें बजेट जायचें. आज आमकां खंयचेंय एक धार्मीक कार्य सोरीचें जाल्यार पयलें उट्टू जायचें न्ही. इतलो खर्च आसा पयलेंच आमी अनावन्स करता न्ही. फेस्त करचें जाल्यार इतलो खर्च आसा. घरांक इतलें दायजेत फेस्ताच्या लेकार 500 उण्णें म्हळ्यार. भावा भयणीन देवाचें उतार कितें सांगता? तुमी हें समजूनी, तुमी हें वाचूनी कित्याक आनी कितें तुमी धैर्य घेनात भावा भयणीन. आमी जेजूचो पाटलाव करूंक आमकां आपयलां की या सैतानाचो पाटलाव करूं. देखून मुखार ऐका 10व्या वस्वारांत 10वी वळ. पैणांक बुती जावं, तुज्या पैनाक बुती जावं, बदलूंक दगलो जावं, बदलूंक आनी एक दगलो जावं, पांयांक वाणो जावं, हातांक दांडो हातान दांडो जावं घेनाकात. म्हळ्यार कितें पूर आमकां पुरो सेल्फ सफिशियंट न्ही. म्हाका आतां उडास आसा भाव भयणीन. पयनार येताना पुरो बुती बांदून वता आमी. देवाचेर आमकां भरोसो ना. आमी देवाचें काम केल्यार देवाचे मनीस आमकां दितात. ह्या तांचें आसलें तें वांटून घेतात आनी तांचेर आशिर्वाद पडटा, आशिर्वाद जोडून घेतात म्हणल्यार आमकां पत्ये येना. मात्र न्ही तुजें आनी म्हजें जेजूचो पाटलाव करचें मिसांव कितें? मुखार ऐका 11व्या वळेंत. खंयच्याय शहरांत वा हळ्ळेंत तुमी रिकतस थंय कुशेन तुमकां स्वागत दीत तसलो मनीस कोण म्हूण समजून घेया आनी थंयचो भायर सन वससर तांगेरच रावा. पळया कोणें तुमकां स्वागत दिला, कुशेन स्वागत केला. आज कितले जाण आसात कुशेन स्वागत करचे. क्रिस्ताक वळखले देवाच्या उतरां वरवीं जेजूच्या नांवान आमकां आज जिवीत मेळटा, धैर्य मेळटा, बळ मेळटा, आमकां खंडीत जावन आदार मेळटा म्हूण समजल्लें मात्र देवाच्या मनशांक स्विकार करतात. उरले आयलो तो
देखून कुशेन स्विकार केल्यार थंय वसा कितें दिलां तें काण घ्या म्हणटात. मुखार त्या घरान तुम्ही भितर सरतना समाधान ह्या घराक म्हणून वंदन तसल्या करा. घरान कोणे देवाच्या सेवका कोणे देवा विसरलेल्या त्या प्रवाद्याक कुशेन स्वीकार केला तांकां देवाचें समाधान तुमी दिया. देखीक भावा भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करतल्यांक निजायकी खरेंच आनी संपूर्ण तरेन पाटलाव करतल्यांक आमी स्वागत करतना या तांचे समय आमी जेजूचो पाटलाव करतना तुका आनी म्हाका कांय उणेना बेन कांयच उणेना. पूण थोडे जेजूचे खाली नांव मात्र लुटूंक घेतात, बिल्लां बरोवन दितात, इतले दिजेत म्हणटात. ते मिसांव देवाचें न्ही, ते मिसांव जेजूचें न्ही. मुखार आमी वाचता मत्तेवाच्या वांजेलान 12वा वस्वर काडा आनी 12व्या वस्वरान जेजू ते जाणा जावन थंयसो गेलो, तरी पूण सबार जण ताच्या फाटल्यान गेले आनी तांच्या सर पिडेस्तांक ताणें गूण केली. पळय, जेजू फाटल्यान ते गेले, जेजूचो फाटलाव करून ते गेले, जेजूचे बरवसो दवरून ते गेले, पातयेवन ते गेले आनी जेजून तांकां बरी केली. आपणाचें नांव परगट करिनाय म्हणून ताणें तांकां कडक ताकीद दिली. पूण जेजून कितें म्हळें, सांगा नाकात, म्हजें नांव सांगा नाकात. पण आमी कितें करता पयलें, म्हाका आतांय उडास आसा भाव भयणी, आतांय उडास आसा. दैवीक रितेन मंदिराक आमचें काम जावन आसतना एकलो भाव आयलो परगांवांत तावन ताणें म्हणालें आमी सगळ्यांनी मेळोन आमच्या नांवान म्हळ्यार आमच्या ह्या पिरगेच्या नांवान आमी उट्टू केल्यात, देखून ती म्हजे कडेन दान दिल्या, हांवें दिताना दोग जाण साक्ष आसाचे म्हणा, मात्र न्ही हांवें तुमच्या कडेन दिताना तुमी कान घेताना एक फोटोय काडीचे म्हणा, देखून आमी दिताना एक फोटो काडा म्हणाले. आनी सांगलें तुमची खुशी भावान, तुमकां तुमी दिताना ती फोटो तुमी मागीर पेपराक घालूंक आसा, तुमी दिल्यात म्हूण सांगूंक आसा, या थंय वचून हाळे तुमचें नांव जोडूंक आसा. दिल्लो आयबाज कितलो म्हूण सांगना मात्र. तशें गुटांनी येवन कितल्या जाणांनी नांव नाका, हें नाका बऱ्या कामाक देवाच्या महिमेक म्हणून दिलें आनी नांव नाका म्हणून ताज्या कांय 100 वांट्यांनी सर्ट दिल्ले आसात. पूण म्हळ्यार नांव हांगा जेजू म्हणटा, कितें म्हणटा, आपणाचें नांव परगट करिनाय म्हणून ताणें खडक्क ताकीद दिली. आनी अशें सिद्ध जावंक पावलें, अशें जेजू विशयान सिद्ध जावंक पावलें. कितें तें इसाया प्रवाद्यान सांगलें तें. इसाया प्रवाद्यान वय इसाया प्रवाद्याच्या बुकांत आमी वाचता तें मागीर आयकुया. 40 आनी 2ऱ्या वस्वरान पयल्या वळींत 7वी वळ कितें बरयलें तें, पळया म्हजो सेवक, पळया म्हजो सेवक, हांवें विंचून काडलेलो, ताणें विंचून काडलो, जेजून विंचून काडलेलो तो सेवक, म्हजो मोगासो, म्हजो मोगासो, म्हाका भोव मान वाल्लो, तो मानवाल्लो. ताचेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो. जेजूच्या सेवकांचेर ताच्या पाटलावदारांचेर जेजूचो पवित्र आत्मो देवान येता. ताणें धाडलेलो प्रेरक आत्मो आसा भाव भयणीनो, ताचेर म्हजो प्रेरक आत्मो हांव धाडटलो आनी तो म्हजें तीर्प सर्व परसांक तो पासारतलो. मुजें तीर्प सर परजांक सगळ्या परजेक तो मुजें तीर्प पासारतलो. तो झगडचो ना, तो झगडचो ना, वा बोबाट मारिसो तो ना, बोबाट मारिसो ना, रस्त्यांनी व्हडल्यान भाशणां करचो ना, रस्त्यांनी पब्लीक जाग्यार तो व्हडल्यान भाशण करचो ना, नुरगोन गेल्लो चिवो तो मोडचो ना, नुरगोन गेल्लो तो चिवो मोडचो ना, मिणकुंची वात पालवोंचो ना, ह्या मिन म्हणची ती वात तो पालवचो ना, नितीक जैत लाबासर तो असो चलतलो. नीती खातीर तो झुजतलो या चलतलो. ताच्या नांवाचेर राष्ट्रांत ठेवतेली बरवसो. म्हळ्यार देखून नीती खातीर सोम्याचो ताळो जावन तो वावुरतलो. सोम्याचो सेवाक ताजो पाटलाव करतलो. वडलो आमी आयकलां जेजून म्हणलें ती उतरां, कोण ताजो पाटलाव करता, घे तुजो खुरीस आनी कर म्हजो पाटलाव म्हणटा जेजू. पण अशें करतना भाव भयणीनो, संवसारी मनशांक तें पसंद ना. जेजूच्या काळारय पसंद नासलें. प्रधान याजकांक, मतबाऱ्यांक, परिजेवांक, शास्त्र्यांक पसंद नासलें जेजून करचें काम. प्रवाद्यांच्या काळारय प्रवाद्यांनी करचें काम त्या काळाच्या रायांक पसंद नासलें. शिसांचें कामी जेजू मोरोन जिवन जाल्या उपरांत शिसांनी केल्लें कामी त्या काळाच्या चक्रवर्तींक, त्या काळाच्या पदवेदारांक पसंद नासलें. बेश्टयलें तांकां, थंड राव म्हळें, दग दिलें तांकां. तिस्स निराकारणी जेजू की मेळ्ळी. आमी वाचता मत्तेवाच्या वांजेलांत 16 26 तावन 28 पर्यंत. मॅथ्यू चॅप्टर 16
24 वाच 24 उपरांत जेसू आपल्या शिसांक म्हणालो, कोणाक जर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी कोणाक आसा जर तर म्हजो पाटलाव करूंक खुशी आसा तर आपणाकच तो इन्कार करून दी, आपणाकच तो इन्कार करून दी. आपलो कुरीस उखलून घेवन दी आपलो खुरीस ताजे कितें कश्ट आसा, कंत आसा, बेजार आसा, सगळी उखलून घेवन दी. आनी म्हज्या फाटल्यान येवन दी. म्हज्या फाटल्यान येवन दी. आज साबार जाणांक म्हाका म्हजेंत कश्ट वट जाल्यात, म्हाका म्हजेंत वचें कश्टांचें जालां, म्हाका म्हज्या बापायक पळोवंक, आवयक पळोवंक, भावाक सुदारसूंक, भुरग्यांक सुदारसूंक जायना. म्हाका वेळ ना बा जेजूचो पाटलाव करूं निंगी. पूण जेजू कितें म्हणटा, तुजो खुरीस तूं उखलून घे आनी म्हज्या फाटल्यान ये. आनी जो कोण आपलो जीव वाचोवंक सोदता तो आपलो जीव होगडायता, कळ्ळें न्ही? तूं तुजो जीव वाचोवंक सोदताय तर तूं तुजो जीव होगडायताय. पूण जो कोण म्हजे पासत आपलो जीव होगडायता पूण म्हजे पासत, म्हज्या राजा पासत जीव होगडायता तो आपलो जीव निजाय की वाटयता. कळ्ळें न्ही? देखून भावा भयणी, जेजूच्या कामांत आमच्या जिवाची आशा केल्या जायना. पूण म्हजे खातीर कोण आपलो जीव वाटयता तो ताजो जीव सांबाळटा. मुखार मनशान आपलो जीव होगडोवन सगळो संवसार जडलोच म्हणया तर तातूंत कितें फायदो? कितें फायदो? पळया न्ही? देखून सगळ्या संवसारा खातीर आमी जियेता न्ही. निमाणे थोडीं वर्सां रिटायर्ड आनी म्हाका दुसरें कांय काम ना, देखून हांव इल्ली सेवा दिता. ती पुंक्याची सेवा, दुसरें काम करूंक ना म्हणून. देखून भावा आनी भयणी, सत जाणां जावन तुका जेजूचो पाटलाव करूंक आसा, घे तुजो कुरीस. तुजी कामां आसात, तुजी जबाबदारी आसात, ताजे सांगात आस. हांव जेजूक साक्ष दिता, हांव जेजूक परगट करता, जेजूचो पाटलाव करता. देखून आतां जेजूचो पाटलाव करता आनी कसो ताजो पाटलाव करीचे, कित्याक ताजो पाटलाव करीचे आमी जाणा जावया. मार्काच्या वांजेलांत आमी वाचता 3 वसवर आनी 13वी आनी 14वी वळ. मार्क चॅप्टर 3 वर्स 13 to 14. उपरांत जेसू दोंगरार चडलो आनी आपणाक जाय तांकां ताणें आपणा सदशीं आपयलें. जाय जाल्ल्यांक तो आपयता, सगळ्यांक आपयना. थोडे फुडें आमी चिंता सगळ्यांक आपयला ये म्हणून. सगळ्यांक आपयल्यार थोडे गेले ताच्या फाटलो लागून ओड हिंडत गेलो. कित्याक गेलो म्हणल्यार मागीर सांगता हांव तुमकां. आतां हांवें पळय येता न्ही, ओड हिंडत गेलो. आवराचें उदक आयल्या बरी 3 दीस मात्र चालो रेसाच्या पांया तळा. ताज्या उपरांत ना. हिंडत गेलो बाळोजीच्या पांया तळा. वर्सान देपटी मात हिंडत गेलो. ते जेजूच्या पाटलावदार न्ही, ते जेजूच्या पाटलावदार न्ही. खाली मेळटा गी, जाता गी, गुण जाता गी, दूख नपय जाता गी, ह्या काम मेळटा गी, सैरीक मेळटा गी. पूण जेजून कोणाक जाय जाल्यार विसरून काडलें. आनी कित्याक विसरून काडलें आतां आयका. आनी ते ताचे सदशीं आयले आपल्या सांगाता आसचे खातीर, आपल्या सांगात आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे आनी खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर ताणें 12 जण विंचले. आतां आयका, जेजू पाटलाव करचो म्हळ्यार कित्याक? जेजूचे शिष्य जावचे म्हळ्यार कशें? ताचे सांगात आसचे खातीर. पयलें ताज्या खातीर, धर्मा खातीर न्ही, बेनाकात समर्थी खातीर न्ही. जेजून पयलें शिसांक विंचलें, ताच्या पाटलावदारांक विंचलें ताचे सांगात आसचे खातीर. आज कितले जाण ताचे सांगात आसात? कितले जाण लोकांक येवन मागणी करूंक तयार आसात? जेजूचे शिस म्हणले ते, मनियारी म्हणले ते, पाटलावदार म्हणले, शिस म्हणले. इसारा तुमकां दिसारा. लोकांक सांगात घेवन कशें कुटुंबांत आवय बापूय भुरग्यांक सांगात घेवन मागणी शिकयतात, तशें आमचे आत्मीक वडील कितले जाण लोकांक सांगात घेवन भक्तेन, आत्म्यान, सतान इसारा. कित्याक कोण जेजूचो ना तो हेरांक जेजूसाचें हाडूंक शकना, फंडी शकना. इफ यू डोंट वॉक विथ गॉड यू कॅनॉट वर्क फॉर गॉड. कोण देवा संगीत देवा सवय ना तो देवा खातीर काम करूंक शकना. कितल्या जाणां पळयलां भावा भयणी तुमी? देवाक सत म्हणटल्या, देवाक उलो मारतल्या, देवाक जाय की देवाच्या पांया तळा दिंबेर पडून मागणी करतल्या कितल्या जाणां तुमी पळयलां? आत्मीक वडील, धर्मीक वडील कितले जाण आसा सांगा?
देखीन भावा बहिणीनं जेजून विंसून काढले 12 जाणांक ताचे संगी रावंक ताचे सवय आसूं न्हू ताचे संगाता आसचे खातीर आनी सुवार्ता परगट करचे खातीर वळ्यानी सुवार्ता परगट करचे खातीर सुवार्ता परगट करचे खातीर देवाच्या राजा खातीर वावरचे खातीर ताणें विंसलें देखून जेजो पाटलाव तर तूं या हांव खाली हांवें मातेकल्यान पाटलाव केल्या पावना सर्गीचें राज कितें म्हणलें हांवें जाणा जायचे ते सर्गीचें राज तुवें आनी हांवें परगट करीचे कोण जेजू समय आसा जेजूची वळख आसा तो मात्र हेरांक जेजूची वळख दिवंक शकता आनी हेरांक जेजू सरशी हाडूंक शकता नाजाल्यार जायना आनी तेंच आमी पळयता लुकाच्या वांजलांत 3रो स्वर त्या दाळच्या काळाचे जुआन बाप्तिस्ताच्या काळाचे व्हडले व्हडले पदवेदार आसले ऐका अवस्वर 3 ओळी 1 तावन 6 पर्यंत तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा पोन्स पिलात जुदेयसो अधिकारी जावन आसता तिबेर चक्रवर्तीचे राजवटकेच्या 15व्या वर्सा तिबेर चक्रवर्ती तो अधिकार चलोवन आसा पोन्स पिलात जुदेयसो अधिपती पोन्स पिलाती जुदेयसो अधिपती जावन अधिकार चलयता आनी हेरोद गलिलिया प्रांताचो उपाराय हेरोद गलिलिया प्रांताचो उपाराय जावन अधिकार चलोवन आसा आनी ताचो भाव फिलिप इतोरियाचो ताचो भाव हेरोदाचो भाव फिलिप इतुरियाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय जावन आपलो अधिकार चलोवन आसा आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता मात्र न्ही आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसता अन्नास आनी कायफास श्रेष्ठ याजक जावन आसलेल्या अन्नास काळार आसलो श्रेष्ठ याजक कैफास आसलो श्रेष्ठ याजक जाकरच्या पुता जुआंक अरण्यान देवाचे उतार प्राप्त जाले देवान जुआंव कित्याक विचारून काडलो अन्नास श्रेष्ठ याजक जावन आसो न्ही कैफास श्रेष्ठ याजक जावन आसो न्ही आनी हे सगळे तिबेर चक्रवर्ती जावन आसो न्ही पोन्स पिलात जुदेयसो अधिपती जावन आसो न्ही आनी हेरोद आनी एक गलिलिया प्रांताचो उपाराय जावन आसतना ताचो भाव फिलिप 2 इतुरियाचो आनी त्राकोनीत प्रांताचो उपाराय जावन आसतना आनी लिसानिया अबिलिना प्रांताचो उपाराय जावन आसतना देवान जुआंवक कित्याक विंचून काडलो कित्याक त्या काळार जाकरच्या पुता जुआंवक अरण्यान देवाचें उतार प्राप्त जालें कितें म्हणून मुखार एक तो योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय पळय हांकां जावना ह्या पदवेर आसल्या अधिकार आसल्यान जावना थंय बदलाक जुआन बाप्तिस्त येता योर्दान न्हंय भोंवतीच्या सर प्रदेशांनी भोंवून लोकांन मन बदली जाय लोकांन स्नान घे जाय लोकांन पदकांच्या बॉक्सांनी जोडी जाय म्हणून परगट करूंक लागलो हे हांच्या पदवेर गद्देर बसोन आसात ते देवाक वळखनातले देवाक वळखनातले देखून देवाक परगट करूंक जायना तांकां देखून तूं जकार्याच्या पुता जुआंवक देवाचें उतार प्राप्त जालें आनी मुखार 4थी वळ हे इसायान आपल्या प्रवाद पुस्तकांत बरयल्ल्या प्रमाणे घडलें अरण्यांत एक ताळो बोब मारता सोम्याक एक वाट तयार करा ताच्या पैनाक रस्तो नीट करा बोब मारता सोम्याची वाट तयार करता सोम्याचो सेवाक सोम्याचो पाटलाव करचो जेजूचो पाटलाव करचो सोम्याची वाट तयार करता आपणाची वाट तयार करिना सोम्याच्या शिसांनी सोम्याची वाट तयार केली सोम्याच्या राजा खातीर तांणी वावरले सोम्याचे राज परगटले सुवार्ता परगट केली आज खंय जावन खंय गेले आतां सोम्याचे सेवक म्हणचे आमी खंय गेले आमी सोम्याचे पाटलावदार म्हणचे आमी खंय जावन खंय गेले आमी सोम्याचे आपोस्ताल म्हणचे आमी सोम्याक परगट ताचे सांगात आसोन सुवार्ता परगट करूं आनी कसली ती सुवार्ता जेजून हाडिल्ली तीच सुवार्ता लुकाच्या वांजला 18व्या वळींत आमी वाचता कितें ती सुवार्ता जेजून दिल्ली ती सुवार्ता जेजून परगट केल्ली तीच सुवार्ता जुआंवचो वांजेल 18व्या वळींत अशें आसतना जेजू नासरताक आयलो थंय तो ल्हान व्हड जाल्लो आपल्या सवया प्रमाणे साबताच्या दिसा तो सिनागोगान भितर सरलो थंय तो पवित्र पुस्तक वाचूंक उबो रावता पवित्र पुस्तक जेजूनी ताची सुवार्ता पवित्र पुस्तकांत वाचून सुरू केली ताका इजाया प्रवादीच्या पुस्तकाचो कवळो हाडिल्लो तो ताणें सोडयतना अशें बरोवन आसलें आतां वाच
देवाचो प्रेरक आत्मो मुजेर आसा. कोण जिसो खरो पाटलावदार ताचेर देवाचो प्रेरक आत्मो आसा देखून कित्याक दुर्बळ्यांक बरी खबर प्रगट करूंक कश्टतल्यांक दनसतल्यांक दुर्बळ्यांक तो बरी खबर प्रगट करता. आनी ताणें म्हाका अभिषेक केला. धैर्य दिवची खबर, जिवीत दिवची खबर, सदां नेतीची वाड दाखोवची खबर तो धैर्यान प्रगट करता. अभिषिक्त सोम्याचो अभिषिक्त ती खबर प्रगट करता. बंदेंत असल्यांक सुटका, बंधन असल्या सुटका, कुरड्यांक दिश्ट, कोंड्यांक दिश्ट, दणसतल्यांक सवकासाय दनसतल्या बसोवंक सवकासाय बसोवंक आनी सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पास हारोंक म्हूण ताणें म्हाका धाडला. सोम्याची दया माया दाखोवंक ताच्या भुरग्यांक दाखोवंक म्हणून ताणें विंचला. देखून सोम्याचें मिसांव कितें तेच मिसांव ताच्या शिसांचें भाव भयणीनो. ताच्या शिसांचें मिसांव कितें बरी खबर जी ताणें प्रगट केली तीच बरी खबर प्रगट करूंक ताणें विंचला. देखून म्हजो प्रेरक आत्मो म्हज्या सेवकाचेर आसतलो म्हणलें तें उतार. इजायासाच्या बुकांत आमी वाचता अवस्वर 40 आनी 2 वळी 1 ते 7 पर्यंत. आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 1 to 7. एक देवान विसलेलो सेवाक जें कितें जेजून केलें तेंच करता म्हणलें पयलेंच दाखोवन दिलां. आयका आयजाया चॅप्टर 42 वर्स 1 to 7. पळया हो म्हजो सेवक, पळया हो म्हजो सेवक, हांव ताका सांबाळून धरता. हांव ताका सांबाळून धरता. हो म्हजो विंचून काडलेलो. तो म्हजो विंचून काडलेलो. ताचे- देखून आपल्या शिसांक आपल्या पाटलावदारांक जेजूत विंचून काडटा. गलिलेच्या सरोवरार तेणें सोलोन येताना जेजून विंचून काडलें पेद्रूक सिमांक. ताची सुवार्ता प्रकट कर. थोडे पुटी ना सोम्या खातीर हांवें तुका विंचून काडलां, हांवें तुका अभिषेक केला ना. सोम्याच्या महिमे खातीर, सोम्याच्या राजा खातीर सोम्याचो पाटलावदार जावन सोमींत विंचून काडटा. जेजून कशें सिमांक विंचून काडलो, या ताच्या भावाक आंद्रेक विंचून काडलो, या जाकोबाक आनी जुवांक विंचून काडलो, या लेवीक मातेवाक विंचून काडलो. मुखार वेता वेताना 12 जाणांक ताणें विंचून काडले. मात्र न्ही आमी वाचता लुकाच्या वांजेलांत तो 72 जाणांक विंचून काडटा. आयका लुकाचो वांजेल 10 वस्वर पयल्या वळींतल्यान 12वी वळ आमी वाचता लूक चॅप्टर 10. हाचे उपरांत सोम्यान आनी 72 जाणांक नेमले आनी 72 जाणांक 72 70 आनी दोगांक ताणें विंचलें. आनी आपूण वेसो आसलो त्या हर एक शाराक आनी हळ्ळेक तांकां दोगां लेखान आपणा मुखार धाडलें. दोगांक धाडलें. आसा बार जावन दिसता कोणच्या पदवेन तूं देवाचो उतार प्रगट करताय. आपूण करिना दुसऱ्यांक करूंक सोडिना भावा भयणीनो आमी. आज जर पाजो जेरी कोणाकी देवाचे उतार दितेल्यांक या कोणाच्या घरा वचून कोणाकी देवाचे उतार दिवन बुजोवन दितले हांव म्हणटा खंयच्या अधिकारान तूं गेल्लोय म्हणून विचारल्यार ताका अर्थ सागी. हांवें करीचें जाल्लें काम एक जेजूचो पाटलावदार जावन शिस्त जावन हांवें आनी कोणाक पळय विंचून काडलां तांणी करीचें जाल्लें काम आमी करिना, हेरांक करूंक सोडिना. आज कितल्या जाणांक देखून जायत्यांनी वय आमकां ताणें बुजोवन दिली, कश्टांत आसतना तो येवन आमकां मेळिल्लो. कितले जाणां धैर्यान साक्ष दितात. हांवें ह्या हप्त्यान 2-3 साक्षी आयकल्यो. थोड्यांक ताकीद दिल्या तुमी वचून जो म्हणल्याक कितल्या जाणांनी सदां सांगलें. आतां आदल्या फावटी आमी गोंयांत गेल्ल्या वेळार जाल्ली एक ल्हानशी गजाल हांव तुमकां सांगता. ही भयण आमच्या रित्रेक आयिल्ली आनी ती पाटी वेताना तिका एकलो मेळ्ळो मणयारी. खंय गेल्ली तूं? हांव फादोजीच्या रित्रेक गेल्ली. थंय वचून नजो म्हूण गुत्तू ना गे तुका? ताका देवाचें उतार दिवंक परवानगी ना म्हूण गुत्तू ना गे तुका? कित्याक गेल्ली? ताका ताच्या संस्थेन भायर गेला म्हूण गुत्तू ना गी? ह्या ताच्या बिस्पान ताका हें करून नजो म्हूण बॅन गेला म्हूण गुत्तू ना गी? म्हणल्यार ती म्हणाली खंय संस्थेन ताका भायर गेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां, बिस्पान ताचेर बॅन गेल्ल्या खातीर हांव देवाक अर्गां दितां म्हणाली खंय ती. कित्याक? ताका आज संस्थेन भायर गेल्ल्यान बिस्पान बॅन गेल्ल्यान आज आमकां ताचें देवाचें उतार मेळ्ळें, नाजाल्यार तेंय मेळटें नासुल्लें म्हणाली. धैर्यान एका याजकाक दिल्ली जाप एका बावाट्यान. आज ताच्या संस्थेन ताका भायर गेल्ल्या वरवीं बिस्पान ताका बॅन केल्ल्या वरवीं आज आमकां वो अवकाश मेळ्ळो सगळ्या गोंयांत देवाचें उतार आयकोंक, नाजाल्यार वो अवकाश आमकां मेळटो नासली म्हणाली ती. भावा भयणीनो, जेजूचो पाटलाव करचो. जेजून विंचलेलो वय जाल्यार जेजूक महिमान दिता. बदलाक आमी आदले फावटी गोंयांत गेल्ल्या वेळार तो म्हणालो
मनियारीत म्हणालो काही देवान विसरून काढलेले याजाक म्हणटा न्ही तो म्हणालो काही भावानो बहिणीनो आमकां जिवीत मेळना झूज येता न्हू जुजे वास आतावन म्हणटा न्ही एकलो बावट उबे रावन म्हणालो काही तो जुजे वास म्हजे खातीर कुर्सार उमकाळोंक ना जुजे वास म्हजे खातीर कुर्सार मरोंक ना म्हाका पातकाच्या बॉक्सांनी जुजे वासान दिवं ना म्हजो बावर्त जुजे वासाचेर न्ही म्हजो बावर्त जेजूचेर म्हणालो खंय व्हडल्यान तो भाव येवन साथ दिली ताणें पळय रेत्रे वेळार हाका म्हणटात क्रिस्ताचो पाटलाव क्रिस्ताक महिमान दिवची म्हळ्यार तशें धैर्यान दिवची भाव भयणीनो डायल्यूट करनाका तुमचो भावार्थ दंडळे नाका तुमचो भावार्थ पिगाळना जावं दी आयस पिगाळलेल्या बरी तुजो म्हजो आमचो भावार्थ खटपाचेर घट्ट आसूंक जाय कोणाक जेजूची वळख जाली कोणाय जेजूचो पाटलाव केलो कोणाक जेजूतान जिवीत मेळ्ळें तांणी पाटलाव केलो हाच कित्याक भाव भयणीनो अजापान जातात इतली अजापान जातात पूण कित्याक ते जेजूक साक्ष दिनात कित्याक ते जेजूचो पाटलाव खंय जेजूच्या राजा विशयांत देवाचे बरी खबर प्रगट करनात एक विचमीत जालें कसारें जालें म्हाका गुण जालें तांच्यात जाती खातीर आसूं दी ती पूण भावार्थान ती कित्याक जेजूक साक्ष दिनात हांवें म्हणल्यार बरी लोट आयलो लोटान सांगता माश्टली लुटून आयली लोट पाटींग गेलो थोडी पाटींग गेली लोटां सांगता थोडी खंय सुक्या तळेर पडली ती मेली सुकी जाली अरे का गडये वाळच्या झरीच्या उदकांत आसली तेची पाड जायना केदाळ उदकांत ते जिवी आसता देखो तुका आनी म्हाका आमकां जेजूचो मोग आसा तर जेजूची वळख जाली तर जेजूचो पाटला आमी निजायकी करता तर खंयच्याय घडी आमी पाटी सरोंक ना लुकाच्या वांजेलांत आमी वाचता आवसवर 9 20 आनी 3 वळीन तावन 23 वळीन तावन लूक चॅप्टर 9 वर्स 23 उपरांत समेस्तला लेगीत उलोवन तो म्हणालो कोणी जर म्हजो पाटलाव करूंक कुशी व्हरता तर तो आपणाकच इन्कार करूं आपलो कुरीस दिसान दीस उखलून घेवं आनी म्हज्या फाटल्यान येवं दिसान दीस म्हजो कुरीस देंवल्यार मात्र आळू जाल्यार मात्र काडल्यार मात्र हांव येता ना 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 साबार जाणांचें अशें आसा कंडिशन्स आसात म्हजी पिडाक गूण जाल्यार ती जावची नाका म्हणचे हांवें म्हजें रीण फारीक जाल्यार जावचें नाका जाल्यार मात्र हांव जेजूचो पाटलाव करता रीण फारीक जाल्यार मात्र हांव जेजूचो मोग करता कित्याक करीचे तुजो कुरीस घे दिसान दीस घे पिडे शिडेन ती हांव जेजूचो मोग करता कश्ट आकांतान हांव जेजूचो मोग करता दूख दोनेन ती हांव म्हजो जेजूचो मोग करता म्हज्या दुस्मानान कितले म्हाका खेळल्यार हांव जेजूचो मोग करता हाका म्हणटात खरो मोग तूं तशेंच सांगता तुज्या मोगाच्या इश्टाक मोगाच्या गोवाक मोगाच्या बायलेक तशेंच म्हणटाय म्हजी पिडाक गूण जाल्यार मात्र हांव तुजो मोग करता म्हणून सांगा हां तुज्या पुता सांगताय तुजे तुवें सांगताय तुका पिडा आसो न्ही तुका कितें वजा आसो ताचो मोग करताय की ना तरी जेजूचो मोग करतना कित्याक मात्र आमी कंडिशन घालचे जेजू म्हणटा खरो मोग तुका आसा जाल्यार घे तुजो कुरीस तुज्या कश्टान ताजो मोग कर तुज्या पिडेन ताजो मोग कर तुज्या सलवानेन ताजो मोग कर तुज्या दोगदोनेन ताजो मोग कर ताजो पाटलाव कर देखून भावा भयणी त्या दाळा मात्र आमी सांगेत वय आखेर पर्यंत देखून म्हजो तुमी तें कंतार आयकला न्ही जेजूचो पाटलाव करचे विशयांत म्हजो शिसांवच्या कुशी व्हरताय गे कुरीस तुजो पाटलाव कर म्हजो तुजो कुरीस घे तुजें वजें घे तुजे कश्ट घे तुजी पिडा घे चक्कट घेवन तूं देखून भावा भयणीनो निमाणे आमी वाचता सांग लुकाच्या वांजेलां 14 वर्स जेजूच्या पाटलान हिंडत येतालो हिंडत कित्याक येतालो आयका आतां काय मेळटा गी म्हणून खावंक जेवंक पियोंक न्हेसोंक पांगरोंक आसलेली पिडा गूण जाता गी म्हणून अजापा सोदून गेलो तांकां जेजू कितें म्हणटा आयका लुकाचो वांजेल आवसवर 14 वळ 25 शीस जावंक कितें गरजेचें म्हणलें एक आयका एक दीस लोकांचे व्हड जमे जेजूच्या फाटल्यान वेतले तवळ पाटी घुंवोन तांकां तो सांगी लागलो व्हड जमोन तो जेजूच्या फाटल्यान वता व्हड हिंडत जेजून पाटींग घुंवोन ताका विचारलें जर कोणी म्हजे सरशी येता पूण आपल्या आवय बापायक बायले भुरग्यांक भावा भयणींक आनी आपणाकच पाट करिना तर
ताच्यान म्हजो शीस जावंक नजो. आता कळलें गी कोण म्हज्या फाटल्यान येता आनी ताच्या आवयक सांडूंक जाय, बापाय सांडूंक जाय, भुरग्यांक सांडूंक जाय, ताच्या आसपती सांडूंक जाय आनी सगळें सांडूंक जाय ना तर तो शीस जावंक योग्य न्ही, फावो न्हय. आज आमकां ते पुराय जायना न्ही गी. ते सकड बापाय मेल्ल्या उपरांत, आवय मेल्ल्या उपरांत, पुता काजार जाल्ल्या उपरांत, तुवें काजार जाल्ल्या उपरांत आतां हांव एक सूर्य आसा, म्हाका कोणाचो सांगात जाय, देखून हांव जेजूचो पाटलाव करता आनी कोण जेजूचो पाटलाव करता तांचे सांगाता. साबार जाणांक म्हणलें आसा म्हजे कडेन, फादर म्हाका कोणी नात, हांव एक सुरी, म्हाका येवन तुमच्या सांगात रावोंक जाय. कोणाचो पाटलाव करताय, म्हजो की ताचो? म्हाका येवन तुमच्या सांगात रावोंक जाय. तुमी ताचो पाटलाव करिनात, म्हजो पाटलाव करूंक पळयतात. म्हळ्यार म्हाका कोणी आदार ना, देखून आमी तुमच्या सांगात आसल्यार तुमी खंय येतात थंय आमकां तांगाणे मांगाणे करूंक. देखून हांवें पयलें सांगलां, कोणी नातल्यार हे मिसांव अखेर पर्यंत निमाणो श्वास पर्यंत मुखारसून येता. तितून पर्यंत त्या जेजूचो पाटलाव करना आमी येता, भियेनाकात. तितून पर्यंत कित्याक हे मिसांव ताणें दिला, ताणें म्हाका विंचून काडला. आमी वाचता जुवांच्या वांजेलां 15 16 वर्स, जॉन चॅप्टर 15 and verse 16. जुवांचो वांजेल आवस्वर 15 आनी वळ 16. देखून आज परत सांगता, तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. संवसारल्या कोणेय म्हज्या आवय बापायन म्हाका विंचून काडूंक ना. खंयच्या धार्मीक वडिलांनी म्हाका विंचून काडूंक ना, भियेनाकात. खंयच्या संस्थांनी म्हाका विंचून काडूंक ना. खंयच्याय पंगडांनी, खंयच्या जातीगातीच्यांनी, खंयच्या धर्माच्यांनी म्हाका विंचून काडूंक ना. हे मिसांव मुखारसून व्हरून म्हाका कोणें विंचून काडलां ऐका. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. हांवें तुमकां विंचून काडल्या. तुमी भायर सर वचून तुमी भायर सरात जाय, वचात जाय, फळ दीस जाय, फळ दीस जाय, उरचे तसलें फळ दीस जाय तसलें फळ दीस जाय म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. देखून भावा बहिणीनो, तुम्ही चिंतात उरचे तसलें फळ म्हळ्यार बांदलें काडटो ना म्हणून. तूं सोड ना येयला भियेनाका. उरचे तसलें फळ म्हळ्यार हांवें पोसुलें बरो मन जाती म्हणून त्योय मेल्यात, थंय मान केल्यात खंय. उरचे तसलें फळ म्हळ्यार जावं पुरो, हांवें पुरो आण घाल्लें पुराय तें पुराय कुसोन गेलां, थोडे पुराय खंय कुंभ जावन गेलां खंय. तसलें फळ न्ही. मनशाच्या खाळजान, मनशाच्या मनांत कसलें तें सत, जिवीत, उजवाड, भावार्थ, बरवसो, पातयेनी, धैर्य. देखून हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां, क्रिस्ताचो कोण पाटलाव करता, क्रिस्ताक तो परगट करता, क्रिस्ताक तो खांतयता, तुमच्या मनांत काळजान कुडींत आत्म्यान तो थिरयता, थीर करता. म्हाकाच क्रिस्ताची वळख दिल्या, म्हाकाच क्रिस्ताची वळख मेळ्ळ्या. आज म्हाका भावार्थाचें ध्येय मेळ्ळां. तें भावार्थाचें ध्येय म्हणजे तें थीर केलां, स्थिर केलां. देखून भावा भयणीनो, हें जावन आसा सुवार्थाचें फळ, उरता तसलें फळ. सगळ्या तुज्या म्हणजे आमच्या जिणेंत तुका आनी म्हाका आमकां सांगात दिता तें फळ. ताका म्हणटात भावार्थाची मोर. तुज्या काळजांत ती भावार्थाची मोर. देखून भावा भयणीनो, निमाणे आमी वाचता, जायतें आसा सांगूंक जाल्यार ऐका. आतां कोरिंथकारां बरयल्ल्या पत्रांत पयलें पत्र 3 आवस्वर. आतां निमाणी हें उडास दवरा. सांग पावल तुका आनी म्हाका सारकें दाखोवन दिता क्रिस्ताचो पाटलाव करचो म्हळ्यार कितें म्हणलें. आतां तुमी समजून घेया. कोरिंथकारां बरयल्ल्या पयल्या पत्रांत आवस्वर 3 वळ 4 to 9 पर्यंत एक घडी ऐका. 1 Corinthians chapter 3 verses 4 to 9. जेत्वा एकलो हांव पावला असो, जर तर तुमच्या पैकी कोणी एकलो हांव पावला असो, आनी अनेकलो हांव आपोल्लोसो आणि म्हणटा, एकलो कोणी म्हणटा हांव आपोल्लो असो, तेद्वा तुम्ही आनीक मनशा सैंबा प्रमाणे जियेतात तुम्ही म्हूण आनी जालें न्हय? मनशा सैमाचेच जावन जियेतात म्हूण जालें. आपोल्लो म्हणल्यार कोण? आपोल्लो म्हळ्यार कोण? पाऊल म्हणल्यार कोण? पाऊल म्हळ्यार कोण? तुमकां भावार्था खाण पावलेले सेवक मात्र. ते सेवक मात्र. क्रिस्तातय तुमकां हांड पावयल्ले सेवक मात्र. क्रिस्तातय तुमकां भावार्थ दिल्ले सेवक मात्र. आपोल्लो आनी पाऊल आनी सोम्यान आमकां हर एकल्याक दिल्ल्या आपोवण्या प्रमाणे काम करतले. देखून जायत्यांनी काम केलां. सुवार्थ थोड्यांनी प्रगट केल्या, सोम्याची वळख दिल्या, सोम्याची कृपा जोड दिल्या. देखून आमी काम करतले. हांवें बी रोयलें
आपोलोन ताका उदाक वतले वय हांवें तें बी रोयलें तुमचें तें भावार्थाचें बी आनी कोणें तें उदाक वतलें वड केलें पूण ते वाड अशें केल्लें पूण तें देवान भावार्थाचें बी तुजें तें फळ दिवचें बरें वाड अशें केल्लें देवान आनी तशें आसता बी रोयतलोय बी रोयतलोय उदाक वतलोय उदाक वतलोय मुख्य न्हय मुख्य न्हय वाड अशें करता तो देव मात्र मुख्य तुजें तें बी कोण वाड अशें करता भावार्थाचें बी मोगाचें बी कुरपेचें बी उजवाड्याचें बी जैताचें बी जिविताचें बी तुजें तें कोण वाड अशें करता तो मात्र मुख्य आनी रोयतलो आनी उदाक वतलो एकच शेवटाक वावुरता कोण उदाक वत्ता कोण रोयता एकाच शेवटाक तो वावुरता तरी पूण हर एकलो आपापल्या वावरातकीत मजुरी सोडतलो आमी सर्व देवाच्या सेवेंत सहवावराडी आमी सक्कड सहा वावराडी तुमी ताचे शेत तुमी शेत ताचेच बांदाप देखून ताचें बांदप देखून आमी वावराडी मात्र देखून भाव भयणीनो खंयच्याय सोम्याच्या सेवाकाक सोम्याचो जागो दिनाकात चुकोनी दिनाकात खाली सहा वावराडी खंयच्याच सेवाकाक केदो व्हडलो जावन कितली हाज्या पांताच्या मुखार म्हज्या मुखार आनी कोणा मुखार जातात म्हणून खंयच्याय सोम्याच्या सेवाकाक सोम्याचो जागो दिनाकात आमी खाली सहा वावराडी महिमा देवाक वडवीक ताची देखून आमी परगट करता त्या सोम्याक कुर्सार रगत व्हरून तुका आनी म्हाका आमकां जिवीत दिल्ल्या पातकाच्या बॉक्सांनी जण दिल्ल्या आमकां सर्गींची वाट उक्ती केल्या ससनाच्या जिविताचो भरवसो दिल्ल्या सोम्याक आमी परगट करचें ताचो आमी पाटलाव करचो आनी ताका आमी महिमा दिवची देखून ह्या खामांत तुमी आमचे संगी सावावराडी आनी आमचे संगी तुमी मात्र न्ही आमी तुमचे संगी मात्र न्ही कोण संवसारांत सोम्या परगट करतात सोम्याच्या पाटलावदार जावन तांचे संगी आमी सक्कड सहा वावराडी देखून सर्वांकी सोम्याच्या महिमे खातीर वावरच्या सर्वां संगी एका मनान एका भावार्थान एकवटान जिवंक आमी खुशी व्हरची कोण सोम्याचो पाटलाव करता तो हर एकलो सोम्याचेर दिश्ट कंसयता सोम्याचेर पाटलाव करतलो कोणाचेर न्ही देखून तुजी आनी म्हजी दिश्ट सदांच सोम्याचेर आमी दवरया आनी ताचो पाटलाव करूंक आमी खुशी व्हरया आमेन.